गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल। आज आमी करूया चिकन विंडालो। पयलीं आमी एक बोल घेवपाचो आनी तितूंत 20 ड्राय रेड कश्मीरी चिली डिसीड करून घालपाच्यो, ती सेपरेट काड। मागीर हितूंत 4 टेबल स्पून हॉट वॉटर घालपाचें। मागीर हितूंत 3 टेबल स्पून विनेगर घालपाची आनी ह्यो सोक करून दवरपाच्यो। मागीर विंडालो मसाला काडपाक मिक्सर घेवपाचो आनी तितूंत पयलें 1.5 टेबल स्पून कोरिएंडर सीड्स घालपाच्यो। मागीर हितूंत 1 टीस्पून क्युमीन सीड्स। मागीर हितूंत 10 ब्लॅक पेपरकॉर्न्स। मागीर हाफ टीस्पून ब्लॅक मस्टर्ड सीड्स। मागीर 2 इंच सिनेमन पीस। मागीर हितूंत 4 क्लोव्स। मागीर हितूंत 2 कार्डमम, हे ऑप्शनल, तुमकां जाय जाल्यार घालपाच्यो। मागीर हेचो फायन पावडर करून घेवपाचो। मागीर हे ग्राइंड केल्ल्या फायन पावडराक 10 गार्लीक क्लोव्स एड करपाचे। मागीर 1.5 इंच जिंजर। मागीर हितूंत सोक केल्ल्यो चिलीज एड करपाच्यो। मागीर हितूंत सोक केल्ले विनेगर एड करपाचें। मागीर हें सगळें ब्लेंड करून हेचो स्मूथ पेस्ट करून घेवपाचो। मागीर हें ब्लेंड करपाक आनी इल्लेशें उदक घालून घेवपाचें। मागीर हो आमचो फायन स्मूथ पेस्ट 1 kg चिकनाक एड करपाचो। मागीर हितूंत 1 टीस्पून सॉल्ट घालपाचें। मागीर हाफ टीस्पून टर्मरीक पावडर। मागीर हें चिकन बरें करून मॅरिनेट करपाचें आनी 2 ते 3 वरां सायडीन काडून दवरपाचें। मागीर 3 वरां उपरांत आमी एक मिक्सर घेवपाचो आनी तितूंत 2 टमाट घालपाचीं आनी तेजी प्युरी करून घेवपाची। आतां आमी एक डीप बॉटम पॅन घेवपाचें आनी तितूंत तें गरम करून मागीर 3 टेबल स्पून ऑयल घालपाचें। मागीर हितूंत 2 फायनली स्लायस्ड ऑनियन फ्राय करून घेवपाचे मिडियम हिटीचेर। आतां ऑनियन गोल्डन ब्रावन फ्राय जातकीर हितूंत 1 टेबल स्पून विनेगर घालपाची। मागीर हितूंत 1 टीस्पून शुगर आनी हें स्टीर करपाचें। मागीर शुगर विनेगराक स्टीर करून जातकीर हितूंत मॅरिनेटेड चिकन एड करपाचें। मागीर चिकन एड करून जातकीर 3 ते 5 मिनटां हें सॉफ्ट करपाचें मिडियम फ्लेमीचेर। मागीर 5 मिनटां उपरांत हितूंत टोमॅटो प्युरी घालून घेवपाची। मागीर हें मिक्स करून घेवपाची टोमॅटो प्युरी तितूंत। मागीर हें 2 ते 3 मिनटां सॉफ्ट करीत रावपाचें। मागीर हें मातशें थीक जाता म्हणल्यार कवर करून कूक करून घेवपाचें मिडियम फ्लेमीचेर। मातसो गोतें थीक जाता म्हणल्यार। तर आतां आमचें चिकन विंडालो रेडी जाल्लें आहा। सो थँक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग दिस व्हिडिओ। तुमकां हो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार तुम्ही लायक कमेंट शेअर कराय आनी अश्योच आनी रेसिपी चोवपाक म्हाका सबस्क्रायब कराय। थँक यू वन एंड ऑल।